नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचें परत एकदां सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, धमकी दिवन आनी इशारे दिवन आंदोलनां जर चिड्डुवपाचो विचार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत करता जाल्यार ताणें तो विसरुपाक जाय. कारण खंयचेंच आंदोलन हें चिड्डून आंदोलन सोंपना किंवा आंदोलन मोडून वचना. वयल्यान जेन्ना ताचेर प्रेशर घालता, ताचेर दबाव घालता तेन्ना तें आनी उफाळून येता. सरकाराक हें बरे तरेन कळपाक जाय. जेन्ना लोक आपले मागणे खातीर रस्त्यार देंवता, जेन्ना लोक उद्रेक करता, लोकांच्या मनाचो उद्रेक जाता, तेन्ना तो दडपुवपा परस ज्या कारणा वयल्यान तो उद्रेक जाला तें कारण कितें हाचो शोध सरकारान घेवपाक जाय, मुख्यमंत्र्यान घेवपाक जाय. पयर जेन्ना आझाद मैदाना वयल्यान सगळे आंदोलक जेन्ना विश्वजीत राणेच्या घरा मेरेन पावले, चलत सादारण 1 वरा परसय चड वाट ते चलून गेले, बायलां गेलीं, भुरगीं गेलीं, आनी थंय जेन्ना तांणी धडक दिली तेन्ना सरकाराकय ती अपेक्षा नाशिल्ली की ते विश्वजीत राणेच्या घरा मेरेन पावतले. आनी जेन्ना ते थंय पावले तेन्ना खंय तरी सरकाराक ताजे मर्यादा उघड जाल्यो, ताजे सेक्युरिटीच्यो मर्यादा उघड जाल्यो आनी लोकांची ताकद परत एकदां थंय कळून चुकली लोकांक की लोक कितें करपाक शकता. आतां फरक आशिल्लो, आंदोलन जेन्ना केलां तेन्ना तें हिंसक नाशिल्लें, ताणें कायदो हातान घेवना, तें फक्त घरा मेरेन तांणी धडक दिल्या आनी थंय दाखोवन दिलां की जर तूं भाशा मोठी हाजी करता, चिड्डुवपाची भाशा करता, जाल्यार आमी तेच भाशेन तुका जाप दिवपाक शकता. आनी लोकांनी ती जाप बरे तरेन दिली. ह्या सगळ्या परिस्थितींत पयलीं जेन्ना आंदोलन सुरू जालें तेन्ना विरेश बोरकार आनी ताचे सहकारी म्हणजे शिरदोनचे सगळे निवासी हे TCP ऑफिसान गेले आनी थंय ताणें ठिय्या आंदोलन केलें. रातभर ते ऑफिसान बसून रावले. तांकां उपरांत ज्या तरेन गोरवा सारके भायर काडले ते सगळें गोंयान पळयलां, सगळें देशान पळयलां. आतां हो जो सगळो प्रकार आसा ताच्या विरोधांत जेन्ना आवाज उठपाक लागले, विरेश बोरकारान बेमुदत उपोशण केलें. मदीं 2-3 दीस गेले, ताचे वयल्यान लोक पणजेंत आयले, लोक जमा जावपाक लागले. पुराय गोंयच्यान ह्या आंदोलनाक जेन्ना समर्थन मेळपाक लागलें आनी उपरांत जेन्ना आंदोलक विश्वजीत राणेच्या घरा मेरेन जेन्ना पावले तेन्ना आतां सरकाराक खंय तरी जाग येवपाक लागली. ताका लज दिसली आसतली की हें कितें जालें, आमकां हें अपेक्षीत नाशिल्लें अशें तांचें एक एकूण वागणें आसा. आतां सद्याच्या परिस्थितींत तांणी लेजिस्लेचर पार्टीची मिटींग आपयली. कदाचीत मंत्री आनी आमदारां कडल्यान मुख्यमंत्र्याचेर दबावय येवपाक लागलो आसतलो की तूं आतां ओगी कित्याक बसला. कारण कांय तातूंतले जे मंत्री आसा तांकां मातशी तांची फुरफूस चड आसा. तांकां दिसता की लोकांक कशें तरी धरून चिड्डुवपाक जाय. मुख्यमंत्र्याचें आतां मेरेनचें वर्तन हें तशें संयमीत दिसतालें, पूण ते उपरांत लेजिस्लेचर पार्टीचे मिटिंगे उपरांत मुख्यमंत्र्यान जो स्टेटमेंट केला तो खरें म्हणल्यार घातक आसा. तो सरकाराकय घातक आसा आनी तो भारतीय जनता पक्षाकय घातक आसा. कारण तांणी म्हणलां की खंय तरी खंय त्या दिसा फायली चोरयेक गेल्यो, TCPच्या ऑफिसांतल्यान फायली चोरयेक गेल्या अशी ऑफिशियल कंप्लेन आतां तेंच्यान फायल जाल्या. आतां जर फायली गायब जाल्यो, त्यो फायली कोणीय व्हरपाक शकता जाल्यो जाल्यार, आनी ताची कंप्लेन फायल करपा खातीर 3 दीस 4 दीस कित्याक वता. हो आफ्टर थॉट आशिल्लो काय कितें, काय आंदोलकांक घुस्पाटपा खातीर, तांकां घुस्पावन दवरपा खातीर, तांचेर बगलाट घालपा खातीर हे फायलीचे सगळे बगलाट येवपाक लागला काय कितें, असो प्रश्न आतां लोकांच्या मनांत उपस्थित जाला, निर्माण जाला. मुख्यमंत्र्यान सांगलां तांकां आपण कोणाकच सोडचो ना. जे जे थंय आंदोलनांत सहभागी आशिल्ले ताचे प्रत्येकाचेर केसी घालतलो आनी तांकां दाखयतलो. ही जी भाशा आशिल्ली ही भाशा ही योग्य भाशा न्हय. कारण मुख्यमंत्र्यान सांगपाचें आंदोलन जारी केलां, तांणी मंत्र्याच्या घरा मेरेन वचपाची कांय गरज नाशिल्ली. तांणी चूक केला इतलें सुद्दां जर मुख्यमंत्री उलयला जाल्यार सुद्दां तें ओके आशिल्लें, तें समजुपा सारकें आशिल्लें. कारण तें सरकाराचें रिएक्शन म्हणून लोक घेवपाक शकताले. पण तांणी जी आंदोलन मोडपाची, चिड्डुवपाची, केसी घालपाची, पूत शिकोवपाची जी भाशा केल्या ती एक्सेप्ट जावपा सारकी ना. इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी.
आमी नीज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयंट बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचे 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतले एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. तातूंतल्यान जनक्षोभ आनी उसळपाची शक्यता चड आसा. कारण ह्या पयलीं आमी जीं आंदोलनां पळयल्या, खास करून भारतीय जनता पक्षान केल्लीं आंदोलनां हीं आमी खूब लागच्यान पळयल्या. ह्या प्रत्येक आंदोलनाच्या वेळार कितल्योश्योच त्या वेळच्या गव्हर्मेंटांनी BJPच्या कार्यकर्त्यांचेर अशाच तरेच्यो केसी खूब गंभीर अशी कलमां लावन तांचेर केसी घातिल्ल्यो. ह्यो सगळ्यो केसी ह्यो तश्यो खूब सिरियस आशिल्ल्यो. तातूंतल्यो सगळ्योच केसी जेन्युइन आशिल्ल्यो अशेंय ना. कांय केसी राजकीय रागापोटी घातल्याय आसतल्यो. पूण आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल अशी की भारतीय जनता पक्षान केल्ल्या आंदोलनाच्या वेळार म्हणजे जाका आमी खूब अशे हाचें आंदोलन लोकांच्या उत्स्फूर्त तांचें जें कितें रिएक्शनां आयिल्लीं त्या आंदोलनाच्या उपरांत लाठीचार्जय जाला ह्या आंदोलनाचेर. आनी सगळे कडेन त्या वेळार मोठो गोंधळ जाल्लो. खास करून कोंकण रेल्वेचें आंदोलन, मागीर उपरांत ABVPन केल्लें आंदोलन हें सुद्दां सगळ्यांनी पळयलां. ह्या सगळ्या आंदोलनाचेर लाठीचार्ज जाले. कारण आंदोलक हे आंदोलक आसता. त्या मनान हे आंदोलक जे 39A रद्द करचे म्हणून जी मागणी करपा खातीर जें आंदोलन करता तें कंपेरेटीव हें तशें सौम्य आंदोलन म्हणचें पडटलें. तरी सुद्दां सरकार तें चिड्डोवपाक सोदता, चिड्डोवपाची भाशा करता आनी बूथ शिकोवपाची भाशा करता. ही भाशा योग्य न्हय. तशी निवडणूक लागीं आसा. 2027ची निवडणूक लागीं आसा. इतलोसो जर विचार मुख्यमंत्री आनी तांचे बाकीचे जे सहकारी आसा तांच्या मनांत जर आसा जाल्यार ही भाशा खुद्द शिकोवपाची भाशा सरकार आनी मुख्यमंत्री करचे नाशिल्ले. अशी भाशा ही ज्या जाग्यार विचार थांबता, ज्या जाग्यार कितें फुडें आतां करप हें जेन्ना कळना आनी एक रिएक्शन खंय तरी येवपाक जाय, दिवपाक जाय अशें जेन्ना दिसता तेन्ना अशे तरेची स्टेटमेंट येता, अशे तरेची भाशा हे सत्ताधारी करत आसता. पूण ही भाशा योग्य न्हय. हे भाशेक विरोधी पक्षनेतो युरी आलेमांव हाणें त्याच शब्दांत उत्तर दिलां. ताणें म्हणलां की अशी भाशा जरी केली किंवा आमकां धमक्यो दिल्यो किंवा केसी घालपाची जरी ताणें आमकां एक इशारे दिले आमी भिवचे ना. आमचें आंदोलन हें चालूच उरतलें. लोकांचो हुंकार आनी लोकांची जे एक भावना आसा त्यो दडपुवपाक सरकाराक कशेंच शक्य ना. तुमी जाय तितले केसी घाला, तुमी जाय तें करा, आंदोलन कशेंच आमी फाटीं घेवचे ना. हो तांणी परत ताका प्रतिसाद दिला ह्या शब्दांत. आनी ताणें सांगलां की आंदोलन आमी आनी तीव्र करतले आनी जर केसी घातल्यो किंवा कोणाक जर अटक करपाचो जर यत्न जालो आमी सगळे जेल भरतले. गोंयांत इतली जागा जेलांनी इतली जागा ना, इतले लोक आमी धडक दितले आनी आमी जेल भरून आंदोलनां करतले. तशेंच आमी सरकाराच्या विरोधांत जें आंदोलन आतां चालू आसा तें अदीक तीव्र करतले आनी आमी ताका तितल्याच कडक शब्दांत आमी जाप दितले अशें ताणें सांगलां. आयज सकाळीं आम आदमी पार्टीचो नेतो आनी आमदार विन्सी वेगस हांणी राज्यपालाची भेट घेतली आनी राज्यपालान तांणी निवेदन दिलां की आमदार विरेश बोरकार हाचें कंडिशन हें फावो तितलें बरें ना. हाची प्रकृती खालवत आसा आनी ताच्या जिवाक धोको निर्माण जावपाक शकता. तेन्ना तुमी तुमच्या सरकाराक सांगा की 39A हें रद्द करा. कारण ताच्या जिवाचो भंय आसा आनी जो मेरेन हें 39A रद्द जायना, कॅन्सल जायना तो मेरेन विरेश बोरकार आंदोलन फाटीं घेवचो ना. आनी जर ताच्या जिवाक कितें बरें वायट जालें जाल्यार ताचे परिणाम गंभीर जातले अशें तांणी राज्यपालांक सौम्य भाशेंत निवेदनाच्या मार्फत तांणी सांगलां. वेन्सी वेगस आनी उपरांत जी
प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेन्ना ताणें सांगलें की गव्हर्नरान म्हणलें की कोणाचो जीव म्हत्वाचो आनी कोणाचो जीव वचूंक जायना. आतां गव्हर्नर जेन्ना अशे भाशेन जेन्ना सांगता तेन्ना गव्हर्नरान ह्या सगळ्या विशया कडेन बरे एक भावनेंतल्यान बरे नजरेंतल्यान पळयलां हें स्पश्ट जाता. पण ताणें आतां आपल्या सरकाराक सांगपाक जाय की तुमी 39A जाचे खातीर हें इतलें मोठें आंदोलन चालू आसा तें रद्द करा. एमर्जन्सी असेंब्ली सेशन एका दिसाचें आपया आनी ते सेशनाक जे 39A पास केल्लें ह्या पयलीं तें रद्द करा असो आदेश सरकाराक तुमी दिया अशें बिंजे वेगाशाचें मागीर पत्रकारां कडेन उलयत आसतना एक सांगणें आशिल्लें. सगळे आंदोलनां ही आपापले परीन उबी रावता आनी आपापले परीन फुडें वता. पूण आंदोलनां जेन्ना सरकार चिड्डुपाक पळयता जशें हांवें उजवळ सांगलां तेन्ना खंयचेंच आंदोलन आयज मेरेन इतिहास साक्षी आसा खंयचेंच आंदोलन दडपप कोणाकूच शक्य जावना. कांय लोकांचे एक पर्सनल इगो आसूंक शकता की हे लोक अशे तरेन आमकां कशे सतावपाक शकता की अशे तरेन मागणी करून हें आंदोलन अशे तरेन कितें कशें करूंक शकता. सत्ता आमचे कडेन आसा, पावर आमचे कडेन आसा, प्रशासन आमचे कडेन आसा, तरी सुद्दां लोक आमकां पुरून उरता. म्हणजे कितें आमी लोकांक आतां शिकोवपाकच जाय असो एक विचार येवपाक शकता. आनी निश्चितपणान तो आयलो आसतलो. मुख्यमंत्र्याक सांगलां आसतलें, मुख्यमंत्र्याचेर दबाव आयलो आसतलो आनी मुख्यमंत्र्यान ज्या तरेन आयज जें भाशण केलां म्हणजे प्रेसा मुखार उलयता आसतना जें सांगलां तें हे धमकेचेच तांचें विधान आशिल्लें. तांणी जो स्टेटमेंट केला तो जे लोक त्या दिसा आंदोलनांत सहभागी आशिल्ले तांचेर सगळ्यांचेर केसी घालतलो आनी तांकां सगळ्यांक आपूण तांकां शिक्षा करतलो अशी तांची एकूण भाशा आशिल्ली. गिरीश बोरकाराची परिस्थिती खरेंच बरी ना. डॉक्टरांच्या म्हणण्या प्रमाणे ताचे पॅरामिटर्स जरी एक आतां खंय तरी एक नॉर्मल आसा थोडे, पण ताचें कंडिशन केन्नाय डिटरिएट जावपाक शकता. ताच्या जिवाक धोको आसा. ताच्या जे ऑर्गन्स आसा ताचेर ह्या उपासाचो परिणाम गंभीर जावपाक शकता. किडनीचेर ताचो गंभीर परिणाम जावपाक शकता आनी जर तशें कितें जालें जाल्यार ताच्या जिवाक निश्चितपणान धोको आसा. आतां हो धोको सरकाराक कितलो कळटा आनी कळ्ळा हें कळपाक मार्ग ना. पण लोक मात सावध जाल्या. लोक खंय तरी एक चिंतेत आयल्या. तांकां चिंता जाल्या की विरेश बोरकाराचें कितें जातलें. सपनेश शेर्लेकार, बाकीचे सगळे युरी आर्यमा, बाकीचो मनोज परब, आपाचो वाल्मिकी नायक हे सगळ्यांनी थंय आयज सांगलां की जर ताच्या जिवाक जर कितें धोको जालो, बरें वायट कितें जालें जाल्यार सरकाराक ह्या गोंयची जनता माफ करची ना आनी आमी कोणूच माफ करचे ना. आंदोलन केन्ना गोंयांत पळोवना इतलें आनी तीव्र जातलें हो इशारो तांणी दिला. मुख्यमंत्री आसूं किंवा आरोग्य मंत्री जो TCP मिनिस्टर आसा तो आसूं आनी बाकीचे सहकारी तांचे आसूं, प्रत्येकान आंदोलना कडेन पळयता आसतना एक लोकांचो अधिकार, लोकांचो हुंकार ह्या अर्थानूच पळोवपाक जाय. तातूंत सगळ्यांचें कल्याण आसता. तातूंत सरकार जर कितें चुकता जाल्यार तातूंत करेक्टीव मेजर्स घेवपाक मेळटा. जर कितें चर्चेंतल्यान जर कितें प्रश्न सुटूंक शकता जाल्यार त्या चर्चेकूय सरकार तयार आसपाक जाय. मुख्यमंत्र्यान सांगलां की आमी तुर्ताक तें स्थगीत करपाक शकता, आमी तें रद्द करपाचें उतर दिवपाक शकना. ते दिसा तांणी सांगलें की आपल्या हातांत पत्र आसा की आपूण तें सगळें स्थगीत करता, तुमी तुमचें उपोशण फाटल्यान घेया. पूण विरेश बोरकार आनी तांचे सहकारी तांणी सांगलें की जो मेरेन 39A रद्द जायना तो मेरेन उपोशण फाटल्यान कशेंच आमी घेवचे ना. जीव घेयार जाता ही एक बाजू जाली. पण आंदोलकांनी बाकीचे जे सगळे गोंयच्यान जे ह्या आंदोलनाक पाठिंबो दिता तांणी सांगलां जर सरकार बदलें ना, सरकार जर आयकलें ना सरकारान जाल्यार आमी पुराय गोंयभर ह्या आंदोलनाचो वणवो आमी पसरायतले. इनाफ इज इनाफ चे मुर्खे जांणी ह्या आंदोलनाची बीज घातला ते जस्टीस फर्दिन रिबेलो हे सुद्दां सद्या साशंक जाल्या की
विरेश बोरकार जे कितें जातलें ते चवकशी करत आसता आणि सादारण फुडल्या आंदोलनाची दिशा अशें सांगता की ती आतां खंय तरी एक निश्चित जावपाक लागल्या. एक व्यापक आंदोलन राज्यभरात जर सरकार आयकलें ना जाल्यार तें कशें करप शक्य आसा ताजेरय एक चर्चा आतां ऑलरेडी सुरू जाल्या. आनी जर तशें जालें जाल्यार सर्व पक्षीय आनी सर्व नागरीक अशे तरेचें तें आंदोलन तें पक्षारहीत अशें तरेचें आंदोलन सगळें जनतेचें आंदोलन म्हणून आयज ना फाल्यां मोठें जातलें. आनी ताचो जो कितें धग आसा ती धग सरकाराक सहन करची पडटली. इशारे धमक्यो खंय तरी थांबपाक जाय. सरकारान ह्या विशया कडेन मातशें सामंजस्यान मॅच्युरिटी दाखोवन पळोवपाक जाय. नाजाल्यार परिस्थिती हाता भायर वचपाक शकता. आयजचो दीस मेरेन विरेश बोरकाराचें कंडिशन अजुनूय एक कंट्रोलान आसा. फाल्यां कितें जातलें कोणाकूच खबर ना. आनी तशें कितें जालें जाल्यार गोंय पेट्टलें हें सांगपाक कोणाक तज्ञाची गरज ना. तेन्ना धमक्यो बिमक्यो सगळ्यो अश्योच वतल्यो हवेंत विरून आनी रस्त्यार लोकांक पळोवपाची पाळी सरकाराचेर येतली. आनी तेंय मोठ्या संख्येन हजारांच्या संख्येन अशें सद्या चित्र आसा. इश्टानो, आमी हांगा थारतात. हो एपिसोड जर तुमकां योग्य दिसलो, आमचे विचार जर तुमकां मानवता जाल्यार तुमी तो लायक करा, एपिसोड शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां कमेंट बॉक्सान घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.